टीसीपी कायद्याच्या कलम 39A खाला मान्य केलेले प्रस्ताव बंद दवरपाचो मुखेलमंत्र्याचो प्रस्ताव सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान न्हयकारलो। कलम 39A खाला केल्ले वा प्रस्तावित केल्ले रूपांतर फकत थांबयल्ले न्हय तर रद्द करचे पडटले ताणे थेट सांगले। सांत आंद्रेतल्या सगळ्या 9 प्रस्तावातल्या झोनात बदल रद्द जाय मेरेन आंदोलन चालूच दवरतले तांणी स्पष्ट सांगले। तातूंतले 4 प्रस्ताव पयलींच मान्य जाल्यात। सरकारान प्रस्ताव स्थगीत दवरपाची सुचोवणी केल्ल्यान बोरकर हांनी आशंका उक्तायली आणि आदी तात्पुरते स्थगीत दवरिल्ले काय प्रकल्प उपरांत परतून सुरू जाले अशें नदरेक हाडले। उरिल्ल्या राज्या खातीर कलम 39A फाटी घेवपाच्या व्हडल्या प्रश्नाचेर सरकाराक विधेयक हाडून ही तरतूद रद्द करपाक वा दुरुस्ती करपाक फावो ती घटनात्मक प्रक्रिया पाळची पडटली अशें बोरकर हांनी सांगले। डिस्कशन हांव जेन्ना विरेश बोरकारा कडेन डिस्कशन्स करून आयलो ताची स्वताची डिमांड आशिल्ली की ताज्या मतदारसंघातले हाज्या रिलेटेड जे प्रोजेक्ट आसा त्याच्या संदर्भात जे प्रोविजनल दिला फायनल दिला त्याच्या संदर्भात सरकारान परत विचार करचो किंवा ते रिवोक घेवचे अशे वेगवेगळे डिमांड आसले। हांवें ताका थंयसरूय सांगलेलें जेन्ना ओके की बाबा प्रोविजनल आसा ताचो डेफिनेटली म्हणजे डिपार्टमेंटा कडेन उलयल्या उपरांत हांव कितें तें डिसिजन घेवपाक शकता किंवा प्रोविजनल आसलेलें आमी बंद करपाक शकता। फायनल दिला आसत जाल्यार तेजें अबेन्स दवरपाक शकता। ताजें म्हणणें आशिल्लें की रायटिंगान दिवचें आपल्याक हें तें पूण हांवें मिनिस्टरा कडेन आनी म्हज्या CTP कडेन डिस्कस केलें की कितले केले आनी कितें केसीस त्यो इन द इनिशियल स्टेप ताका अबेन्स दवरपाचें लेटरूय बी हांवें रेडी केल्लें ओके आनी हांवें ताका कंटिन्युअसली हांव तेज्या कडेन फोनारूय उलयलां की यू विड्रॉ युअर स्ट्रायक नाव आतां ओके सरकार इज रेडी आसा अबेन्स दवरता। अबेन्स दवरल्या उपरांत फुडल्यो स्टेप्स सरकाराचे खंयचेय डिसिजन्स किंवा फर्स्ट स्टेप इज एन अबेन्स दवरप आसता। ताजे कोण एडवायजर्स आसात म्हाका खबर ना आनी ताका कितें एडवायज करता खबर ना ओके आनी ह्या विशयाचेर कारण आज शेवटी आफ्टर ऑल ताजें हेल्थ इज मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर मी एज अ चीफ मिनिस्टर एंड एज इज माय कलीग ओके हेल्थ डिटोरेट जावप एखाद्याचें योग्य न्ही म्हणून हांवें ताका सांगलेलें आनी खंयचे अबेन्स दवरून फुडले विशय जे आसा डिस्कशनांतल्यान किंवा करस्पॉन्डन्सिंगांतल्यान सुट्टात हांवें अबेन्स दवरपाचें लेटर हें ताका दिवपाक रेडी केल्लें ओके आनी हें लेटर CTPच्या सायडींतल्यान हांव ताका दिवपाचोय आशिल्लो। हांवें ताका सांगलें की तूं लेटर आतां घे आनी विड्रॉ कर आनी फाल्यांच्यान तुका जें रिवोक करपाक जाय किंवा प्रोविजनल फायनल तेजेर फुडलें डिस्कशन करपाक जाय तूं मुख्यमंत्र्याक विचारूं शकता मिनिस्ट्री कडेन वचूं शकता। ऑफकोर्स वेन मिनिस्टर इज गिवींग द लेटर तेन्ना मिनिस्टर ताजी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेताना बट ताजें म्हणणें की तेजे गांवचे लोक आनी बाकीचे कोण आयकूंक हांव आतांय फोनार उलयतालो तेज्या वांगडा हांव आनी स्पिकर देड जायसर रावल्ले इन द इंट्रस्ट एक आमच्या बरोबरचो कलीग अशा पद्दतीन फास्टिंगाचेर कोण बसचो न्ही गोंयांत पयलींच फावटी असो बसला बसचो न्ही हें आमचें सरळ म्हणणें आसलें म्हणून आमी ताका दोगांय जाणांनी स्पिकरूय वचून पर्सनली रिक्वेस्ट केली ताकाय सांगलें त्या प्रमाणे बट तो जर आयकूंक तयार नासत जाल्यार आनी हांव म्हाज्या पर्यंत आनी कांय सांगूंक शकना कारण आत्ताच्या घडीक जे आनी शेवटी इट इज एन रिवोकेशन करप किंवा बाकीचें कितें इट इज अ प्रोसेस आनी इट इज अ लॉंग प्रोसेस आफ्टर ऑल इट इज अ मिटींग बाकीचें सगळें हें तें घेवनूच जाता। ताज्या खातीर आजुनूय प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव ताका सांगता लेटर रेडी आसा जे हेजेर म्हणजे हें केल्लें आसा तेणी फाटीं घेवचें हांव आतांय लेटर ताका दिवपाक तयार आहा तेणी आपलो हेजो कॉल ऑफ करचो आनी बाकीचे तेणी कायद्याच्या हितूंतल्यान सगळीं बाकीचे जे आपले चालू दवरचे ताका फुलोवपी खूब जाण आसतले ताज्या खातीर पॉलिटिकल एडवांटेज घेवपी खूब जाण आसतले येवन भाशणां करपी खूब जाण आसतले तांकां आपलो पॉलिटिकल फायदो मेळटलो थंय येवन एक फोटो मारप आनी पॉलिटिकल एक व्हडलें भाशण करप हे खूब जाण आसतले। हेल्थाच्या कन्सर्नाचेर कोण आसचो ना एकटोय मनीस ताती इन ताज्या हेल्थाच्या कन्सर्नाचेर तेणी आजुनूय फाटीं घेवप हांवें लेटर रेडी दवरला म्हणटा तशें आनी तेणी बाकीचो विशय जे आहा ते ऑफिसा कडेन करस्पॉन्डन्स किंवा म्हाजे कडेन फॉलो पळय कशें आसा एबियन्स इज नॉट द सोल्युशन आनी आमी हें पयलींय सांगलेलें आनी जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तितून आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय आसलें जेन्ना आमी सांत आंद्रे मतदारसंघाचें पळयतालीं तेन्ना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलें की रिवोकेशन जावपाक जाय आनी आमच्या लोकां कडेन आमी जेन्ना विचारता लोकूय आमकां तेंच सांगता की रिवोकेशन जावपाक जाय बिकॉज एबियन्स हेच्या पयलू अशें करून एबियन्स म्हणून एक प्रोजेक्ट सांत आंद्रे मतदारसंघांनी हें केल्लो तेजे नंतर तो थोडे तेंप बंद उरलो प्रोजेक्ट आनी मागीर परत चालू जालो सो अशें एबियन्सान दवरितलें म्हणून सांगलें आनी मागीर फुडें समज चालू केलें जाल्यार इट इज सिमिलर लायक आमकां आतां सद्याक थंड करपाचें आनी मागीर जाय तशें प्रोजेक्ट चालू करपाचें सो इट इज क्लियर की रिवोकेशन जो डिमांड घातलेलो तो आमी क्लियर केल्लो आसा।
इनिशियल स्टेज सांगला विरेश त्याने इनिशियल स्टेजीक एबियन्सान दवरता मागीर सगळें डिस्कशन फुडें करून मागीर करता 8 दीस लागतले म्हटलं पण सरकाराक जाय जाल्यार एक दिसान कितेंय करूंक जाता आयजूच करपाचें अशें कांय ना फाल्यां कर परवा कर 2 दीस लागले 2 दीस लागूंक शकता तशें आमी हें म्हणूंक शकना पण सरकाराचें डिसिजन तें दे कॅन डू हय, ताणें सांगलें बोर्ड मिटींग बीन घेवची पडटली म्हणून सांगला तशें आनी पळय, तुजे कशें- हेल्थाचोय कन्सर्न आहा म्हणून सांगला आपल्याक पळय आतां इतले दीस आमी रावल्या आनी कितें आसा तो रिजल्ट सारको व्हरपाक मेळपाक जाय बेश्टेच आमी कितें उलोवन आनी कितें सांगून अशें जावपाचें ना आनी हेल्थाचो कन्सर्न जो म्हणटा आतां आमी इतले दीस लोकांक लागून रावल्या लोकांचोय आमकां कन्सर्न आसा आमकांय नाका की लोक इतले दीस रावल्ले जाणटी बायलां आसा भुरगे आसा तुमी पळयता आसतले आतां पासून न्हिदल्या वांगडाच आसा सो म्हाकाय तेंचोय कन्सर्न आसा की बाबा ते इतले दीस त्रास काडटा बाकीचो ऑल ओव्हर गोवा तो स्क्रॅपिंग आसा सो ते स्क्रॅपिंगाचे हितून तो ते म्हणटा की हेका घालतले म्हणटा एसेंब्लीक आमी टायम दिता फाल्यां BSc मिटिंगेक उलोवपाचें तितून आपूण टायम दिवपाक लायतलो आनी ते डिस्कशनाक घालपाचें सो आमी क्लियर आमचो हें आसा तो पयलींच क्लियर केल्लो आसा बट शानंद्री मतदारसंघाचें जें तेंच्यांनी सांगलें रिवोकेशनाचेर आमी डिमांड जो घातलेलो सो तेजेर ते एबियन्स म्हणटा सो आमकां ते एक्सेप्ट ना आमी लोकां कडेन आमचे उलयले ते डायरेक्ट सांगपाक लागले की नाका म्हणून It is day 4 of Viresh Borkar's hunger strike here at Azad Maidan. The Chief Minister earlier today in the evening came down here to visit him. He gave him verbal assurances, but that is something Viresh Borkar and a whole bunch of other opposition leaders, social activists, even some religious leaders and the locals here together in a consensus decided that that was not enough, that they will continue the hunger strike. They've put 4 clear demands. One is that a cabinet resolution has to be passed against 39A. All the conversions in his constituency have to be scrapped. The police who are part of manhandling Viresh Borkar, dragging him down the TCP office stairs, action needs to be taken against them, and they need a legal commitment from the Attorney General saying that no follow-ups on 39A would be carried out, saying that it needs to come to a full stop. Now, Viresh Borkar is continuing his hunger strike. Tomorrow will be day 5. That is, Wednesday will be his day 5 of his hunger strike. खर विरोधांनी आंदोलनांनी भरिल्लो हो TCPचो मुद्दो उग्र जायत आसा हाचेर मिडियान विश्वजीत राणे हांका जायते प्रस्न विचारले जाल्यार घरा वचून न्हिदा रे अशी थेट जाप TCP मंत्र्यान मिडियाक दिली पळयात येदो व्हडलो बोवाळ चालू आसा तुमी मातशे स्क्रॅप करा म्हणून तुमच्या घराचे मोर्चा व्हेलो लोकांनी डिस्कस आव्हानां दिल्या लोकांनी कितें करतले तुमी आतां तुमी सांगलेले 45,000 लोक हाडटले म्हणून सीएम बरोबर कितें डिस्कशन जालें 39A डिस्कशन जाल्लें आसा प्रोटेस्टा बद्दल कांयच रिप्लाय दिना तुमी सीएम बरोबर कितें डिस्कशन जालें सर मजगती काल राती RGP अध्यक्ष मनोज परबान खर तिडक उक्तायत कितें म्हटले ते पळयात आता त्यांनी तोंडी आश्वासन दिल्लें आसा म्हणून सांगता की प्रोटेस्ट आसा तो कॉल ऑफ हंगर स्ट्रायक कॉल ऑफ जावंक ना आमी बंद करूंक ना आता त्या आश्वासनाचेर विश्वास दवरपाचो ना कितें करपाचें ना जाल्यार रिटर्न आमी मागलेलें आसा कितें मागपाक जाय आमच्या सायडींच्यान मागलेलें कित्याक तुमी जाणा आमी तोंडीचेर आमी तरी बिलीव करिना आमी रेव्होल्युशनरी कॉन्सांनी तर बिलीव करीत ना अजिबात पूण हेतून लोकूय इनवॉल्व आसा फाल्यां तोंडीचेर आमी मानले फाल्यां लोक आमकां कितें करतले फाल्यां लोकांकूय आमी आन्सरेबल आसा सो तेका लागून कितें आसा तेचो बेस्ट निर्णय इन द इंट्रस्ट ऑफ आमचो आमदारूय आनी लोक आनी गोंय ह्यो बेस्ट इंट्रस्टान कितें आसा तें कलेक्टीव डिसिजन आमी घेतलें We are fighting for a cause. That cause is dear to the hearts of Goans. गोवा 365 खातीर सुभाशीश गोयेकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.